त्या मोर्जेच्या त्या घरवाल्याक खंय सनद सुद्दां दिल्ली खंय सरकार पळयतात तुम्ही खंयच्या जाग्यार आसा पळय ते लोकांक सनद दिता म्हणटाले तूं मागीर सरळ पळयता आपूण पमनुदात जाग्यार आसा ही आपली प्रायवेट जाग्यार आसा नाजाल्यार ही भाटकारान मोणकाराची केस चलता अशा 26-27 जे इलेक्शन आहा हो एक तमाशो माझे फ्लॅट माझे घर माझे बाळ माझी आवय माझो बापूय अशें करून लोकांक पिश्यान काडटा माझी बस हाडून तुमकां खबर आसा सत्यानाश केलो त्या प्रायवेट गाडयांचो हावजिंग बोर्डाची घरां तुमी दिवपाची गरज ना ऑलरेडी अलॉटमेंट लेटर आसा तुम्ही सकयल काढला वयर काढला पोना काढला तेजी तुमकां सेल्डीट मेळचे ना इतली वर्सां हेंची घरां अशीच दवरली हरशीं न्हू आमकां अलॉटमेंट लेटर आसा तुज्यान कापासतात आसा जाल्यार लोकांक अलॉटमेंट लेटर आसा तांकां भायर काडून तुझा काही करचो ना आतां माझे घर म्हणून सरकारान जे कितें केलां पळय न्हू तें माझे घर बिजे घर कांय ना आतां तुमी पळयलां मोर्जे कितें केलां तें त्या मोर्जेच्या त्या घरवाल्याक खंय सनद सुद्दां दिल्ली खंय कितें दिलां सनद ह्या देशी 1000 रुपया दिवन म्हाज्या घराचे फॉर्म दिला कितें पेपर जाय कितें पेपर नाका ते सगळे भरून थंय दिवपाचे आनी फटयता कितें की सनद दिल्या म्हणून अशें करून न्ही हांवें खूब फावटी 2-4 हांवें म्हाज्या घराचे व्हिडिओ केल्लो की सरकार फक्त हे देखावे करता इलेक्शनाक लागून हेजेर विश्वास दवरचो न्हू म्हणून हेच पळया तें मोर्जी जे आज घर मोडला माझ्या घरात ताका फॉर्म भरून पेपराचेर दिता की ताका सनद दिल्या म्हणून सनद बिनद दिवन हे घर मोडटा हेचो अर्थ कितें सरकार पळयता तुमी खंयच्या जाग्यार आसा पळय ते सरकार पळयता तुमी गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार आसा कोमनुदाताच्या जाग्यार आसा का तुमची प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा का तुमची तुमी स्वता घेतलेली प्रॉपर्टी आसा हे सगळे तो पळयता कित्याक ताका मागीर ते डेमोलेशन करून ते आमचे तेंचे ते पळय दिल्लीचे आसा पळय सयरे दायरे तांकां ते दिवपाक सोदतात आनी हेकाच लागून हे माझे घर तेंच्यांनी हाडून एक तमाशो केल्लो आसा हो फक्त तमाशो हे लोकांक सनद दिता म्हणटाले तूं मागीर सरळ पळयता आपूण पमनुदात जाग्यार आसा ही आपली प्रायवेट जाग्यार आसा नाजाल्यार ही भाटकारान मोणकाराची केस चलता अशें म्हणून बरयता पळय भाटकार स्वता आपली जमीन दिवपाक सोदिना जाल्यार हे लोक आपली जमीन तुमकां दितले परत सांगता हांव पळया मोर्जी कितें जालां तें तुमकां सांगता आमी सनद सुद्दां दिले आसतना खंय तेंचें घर मोडलें खंय हे पळया म्हाज्या घराची जी फॉर्मां दितात ही सगळी नाटकां हे फक्त कांय ना आतां 26-27 जे इलेक्शन आहा हो एक तमाशो कशें सरकारा कडेन कितेंच पॉयंट ना उलोवपाक सरकारा कडेन कितेंच पॉयंट ना तूं कितें करतलो लास्ट टायमार तेंच्यांनी हाडले 3 सिलिंडर हाडले 20,000 भुरग्यांक जॉब हाडले आनी कितें हाडले ह्या फावटी कितें हाडटले म्हाजें घर कित्याक खुबश्या लोकांच्या पोटांनी केशी चलता खुबशे लोक घराक लागून तळमळटा खुबश्या लोकांक खंय तरी त्रास जाता आनी म्हणूनच रावपाक कितें समाधानान मेळचें म्हाजें फ्लॅट म्हाजें घर म्हाजें बाळ म्हाजी आवय म्हाजो बापूय अशें करून लोकांक पिश्यान काडटा म्हाजी बस हाडून तुमकां खबर आसा सत्यानाश केलो त्या प्रायवेट गाडयांचो सत्यानाश प्रायवेट गाडयो खंय दिसना खंय तरी एक खाचीन गांवान वयता ती एक फावटी वयता दुसऱ्या फावटी दिसना अशेंच आज म्हाज्या घराची फॉर्मां दिवन कशे रितीनी मोर्जेन घर पडलें आमी उलयता तुमकां जर पडटा जाल्यार तुमी सांगा दुसरी गजाल हांव एक सांगता हावजिंग बोर्डाची न्ही घरां आतां सगळीं आमचे तुमकां दितले अशें म्हणून सांगता हावजिंग बोर्डाची घरां तुमी दिवपाची गरज ना ऑलरेडी अलॉटमेंट लेटर आसा आतां तुमी फक्त सेल्डीट दिवपाचे ते सेल्डीट बील कितें हांव हावजिंग बोर्डाच्या लोकांक सांगूंक सोदता हावजिंग बोर्डाची घरांक सेल्डीट कितले दितले तुमकां अलॉटमेंट लेटर 30 स्क्वेअर मिटर जावं 40 स्क्वेअर मिटर ज्या जाग्यार तुम्ही बांदला ज्या जाग्यार तुमकां हावजिंग बोर्डान बांदून दिल्या तेजीच तुमकां सेल्डीट मेळटली तुम्ही सकयल काढला वयर काढला पोना काढला तेजी तुमकां सेल्डीट मेळचे ना पण सरकार झेत कितें मारता इतली वर्सां हेंची घरां अशीच दवरली हरशीं न्हू आमकां अलॉटमेंट लेटर आसा तुज्यान कापासतात आसा जाल्यार लोकांक अलॉटमेंट लेटर आसा तांकां भायर काडून तुजा काही करचो ना आतां कोणाक विकला ती गजाल वेगळी पण ज्यांचे मुळातसून अलॉटमेंट लेटर आसा तांकां तुज्यान भायरूय काडूंक जावचें ना ते नाटक पळय तूं करता हे सरकाराची नाटकां पळय आसा तो आमचो साखळेचो बंटी पळय आहा अरे रे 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 प्रॉपर्टी मालक तो सगळे प्रॉपर्टी खंय खावंक जाय कशें खावंक जाय हेच तो दिसभर चिंतत आसता ताका किद्याच्या पडोन वचोंक ना कशा रितीने आपूण लागीं करतलो प्रॉपर्टी हे तो पळयता आनी हेका लागून हांव परत आनी परत सांगता म्हाजें घर जे सरकारान आतां हाडलेलें आसा हेतून तुमी तलाटी पळयला तुमकां तुजें हे पेपर ना तुजें ते पेपर ना तुका दिवंक मेळचें ना अशें म्हणून हे पळय बाळ्ळी एकटें कोणाचें घर मोडलां बाळ्ळी एकटें गावडे समाजाच्या बायलेचें एका बाबड्याचें घर मोडलां ताका थंयसरलो सरपंच जावं तलाटी आसा तो धड एकूय ताका कितें करून दिना ना तेजें घर बांदून दिना आमोणे एकट्याचे पळय अशें कितल्यो तरी केशी आसा
जेंका तलाटी सरपंच कांयच करून दिना आनी वय जेत मारता लोकांक आमी म्हाजें घर करतात म्हणून सगळीं बंडलां हेजी फक्त इलेक्शनाचे चोचले म्हणटा पळय ते उगडास दवरा.